तुझे सोशीत आयल्या दोनया मोजो तुझी मागूंक आमकां आयतो तुझा सोमेसाची दोन बागोय नोदोर आमची तुझे सोशीत आयल्या दोनया मोजो तुझी मागूंक आमकां आयतो तुझा सोमेसाची दोन बागोय नोदोर आमची. बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. आमच्या देवा बापाची आणि आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भाव भयणांनो, सगळीं आमी आमच्या जिवितान जायते फावटी अडचण्यांक सांपडटा. असल्या वेळार संवसारान आसलेले सगळे उपाय घेतल्या उपरांत आमी निमाणो देवाक उलो मारता. भावार्थान उलो मारल्यार देव आमकां पावता. पूण जायते फावटी आमच्या अडचणेच्या वेळार आमी देवाक उलो मारता तेन्ना आमच्या उल्याक जबाब दिवचे आदीं देव आमचो भावार्थाची परिक्षा वा तपासणी करता. असल्या वेळार देवान केल्ले आमचे भावार्थाचे तपासणेन आमी जैतिवंत जावंक फावो. आमच्या भावार्थान आनी तिरपणान सांबाळूंक जाय. तेच बरोबर दर वर्सा ऑगस्टाचे 15 आमच्या देशान स्वतंत्रतायेचो दीस मनयतात आनी त्या उपरांतल्या आयताराक इंडियेची पवित्र सभा निती आनी शांती खातीर भेटयता. नीत आनी शांती समाजाचे मुखेल खांबे जावन आसात. नीत आनी शांती ना तर तो समाज जोखमी वा गायाळ जाल्लो कसो जाता. नीत आनी शांती ना जावन कितलो लोक अनीत आनी अत्याचार भोगता. सायबा म्हाका पाव हो जावन आसा आयचो विशय. भावार्थान आपणाक उलो मारतल्यांक देव सदांच पावता. असल्याच भावार्थान आनी विस्वासान आमच्या देशाक आनी निती आनी शांतीक मागून आनी आमच्या आकांताच्या वेळार देवाचेरूच पातयेवन ताका उलो करूंक शिकुया आनी हे मिसा भेटेन मागुया. आणि देव आमचो निधीचो आनी शांतीचो सागोर. देवा कडल्यानूच आमकां नीत मेळटा. पूण जाते फावटी आमचें धोरण तशें जावंक ना. जेन्ना आमी मनशां कडल्यान वा आमच्या अधिकाऱ्यां कडल्यान नीत आमी सोदल्या आमी फटवल्यांत. आनी जाते फावटी आमी धीर सोडला म्हणजे स्वत उलोवन वा स्वताचो रस्तो धरून कसलो फायदो. आयज फटी मारतात ते फटिंगपण करतात ते फेलीज आसात. तांकां नीत कांय लागना. उनितींचे जे जियेतात असल्या जायते फावटी चिंतनांनी भरोवन जिवीत आमचें जोड केलां. देवाचे नितीचेर पदवेचेर आमी भावार धरूंक विसरल्या. देवा लागीं बोगसुणें मागुया. आनी देवाचे बोगसुणें दाखोवन सगळीं म्हणया. हांव पातकी सोड पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो भोव अपराध. ह्या पासत भाग्यो सदांच आंकवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पवित्र देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसूं आमकां सासणच्या जिविताक पावूं. आमेन. सौम्या काकूत को सौम्या काकूत को
가꾸고 그리스도 가꾸고 소미야 가꾸고 소미야 가꾸고 देवाची नीत आसा. देवाची पदवी ओळखून हे आमच्या जिवितांत जायतें बरेंपण देवान केलां. आजून पासून आमकां ह्या दुयेंसांतली राखल्यांत जायतीं आनीकूय देणी आमचेर उतरल्यांत. ते पासून देवाक दिन पासून ह्या मोहिमा देवा ह्या गितांतल्यान आमी देवाची मोहिमा गावया. मोहिमा देवा o sorgi ani shanti taja ista sari moima deva o sorgi ani shanti taja ista sari sormes pora deva sorgi charaya sor podveda deva bapa আমি তোকা নমস্কার করতাম আমি তোকা দিন বাস্তাম তুঝা তোর বৈভব পাস আমি তোকা বাকান্টা মহিমা দেবা ও স্বর্গে ani shanti taja ista sari moima deva o sorgi ani shanti taja ista sari Somya Jesu Christo Baba cha eklas buta Somya Deva Deva Cheshele Tu Sonsara Je Papkatai Amchi Kakutko Tu Abacha Uzyak Posnai आमचे मागणे ऐकून घे मोहिमा देवा ओ स्वर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी मोहिमा देवा ओ स्वर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी कित्याक पवित्रात्म्या सांगाती Deus Bapace moime Jesu Christa Eklosu Bovi Eklosu Ishvor Eklosu Pormeshvor Eklosu Bovi Eklosu Ishvor Eklosu Pormeshvor Moima Deva O Sorgi Ani shanti taja ista sari moima deva o sorgi ani shanti taja ista sari Amen. एमी सावन तुमचे पासत पडयता. देवान तुमचेर जोणेकल्याचेर आशिर्वाद घालूंक आनी वो करून ह्या समुदायाची बागेंत मातायसाची समुदायाची वांगड्या पासत तांच्या कुटुंबा पासत देवाक आशिर्वाद दिवया, आशिर्वाद मागुया. देवान तांचेर आशिर्वाद घालूंक आनीक जोण एकल्या गोराब्याक देवान राखूंक ही पिडयेंतली तशीच आमच्या गांवांत आमकां ह्या व्हायरसांतली पिडयेंतली राखूंक आमी मागुया आमी सांत. आनी आयज आपलो वाडदीस संभ्रमतात तांचे पासत मागुया. आमची भयण वेल्सी आपलो वाडदीस संभ्रमता वेल्सी डिसोजा. देवान तिचेर आशिर्वाद घालूंक मागुया. प्रार्थुया.
देवा आमच्या मोगळ बापा तुजो मोग करतल्यांक दिसून आसलेली बोरती देणी तुवें तयार केल्याय सर्व वस्तूंनी आनी सर्व वस्तूं परस ओदीक आमी तुजो मोग करच्याक आमची काळजां तुज्या मोगान पेटोय आनी हे परी आमच्या आशे बोरती तुवें बासरली देणी आमकां पावो साव ह्या आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुताची क्रिस्ताचो करो देव तुजे सगळ्या पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजभर चलयता सासणूच्या सासना आमेन. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पोर अशें सांगता, नीत सांबाळात आनी प्रमाणीकपणान चलात, कित्याक म्हजी सोडवण लागीं पावल्या आनी म्हजें प्रमाणीकपण उगडापें जातलें. सर्वेस्पराची सेवा करूंक, ताच्या नांवाचो मोग करूंक, ताची चाकरां जावन बोगतीन ताच्या पांयां पडटात त्या पोरक्या मनशांक म्हणजे 7वो दीस बोश्टा नासतना पाळटात तितल्यांकूय आनी म्हज्या करारा प्रमाणे जियेतात तितल्यांकूय म्हज्या पवित्र दोंगरार पावयतलो. हांव तांकां म्हज्या मागण्याच्या घरान संतोश जायतलो. ताचे होम आनी योद म्हजे वेदीर मानून घेतलो, कित्याक म्हज्या घराक सगल्या पोरजांक मागण्याचें घर म्हूण वळखतलीं. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाखाणू म्हणुया. राष्ट्रा तुका वाखाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. कृपा कोर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडून दी. दुलोबायेन तुजें दर्शन आमकां फावो कर. हे पोरी मनीस प्रितुमेर तुज्यो वाटो वळखतले. तूं एकलोच सोरवंडार म्हूण सगल्या राष्ट्रांक कळटलें. जबाब. राष्ट्रा तुका वाखाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. राष्ट्रां मुरगोटून संतोशाचीं गितां गावन, कित्याक तूं न्याय प्रमाणे जोडटी कोत्ताय. निती प्रमाणे कोरताय पोरजांची मुनसुबी. प्रिथ्वीच्या राष्ट्रांचेर राजवट चलयताय. जबाब. राष्ट्रा तुका वाखाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. देव आमकां आपलो आशिर्वाद दिवन आनी सगलीं प्रितूम ताच्या पांयां पडूं. जबाब. राष्ट्रा तुका वाखाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. बागेवन पावलून रोमकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. भाव भयणीनो, तुमकां विदेशांक सांगता, हांव विदेशांचो दोन दूत आनी म्हज्या मुन्यारपणाचो मान हांव राखतां. पूण हातूंत म्हजो हेतू असो की म्हज्या रोगताच्या भाव भयणींक तुमची देख घेवचे आशेन बोरची आनी ते तरेन तांतल्या थोड्यांक तरी सोडवण मेलोशी करची. तांकां भायरलोल्या फाराक संवसाराक बोगसणें फावो जाल्लें म्हणटच तांकां भितर काडून कितें घडटलें जाणात. मेल्ल्यांचें पुनर्जीवनपणूच म्हणू येत. आपणें दिल्लें देण्या विशीं तशेंच
आपणान केल्ले आपोवण्या विशीं देवाचें मौन बदलना. तुमी एका काळार देवाची खुशी पाळी नासल्यात, पूण आतां तांणी तांचें आयकूंक ना. देखून तुमकां ताची काकूट मेळ्ळी. तशेंच ताचें आतां आयकोनात तीं तुमकां काकूट मेळ्ळ्या तें पळोवन आपणाकूय काकूट जोडूंक पावतलीं. सोमेस्तांची दया करचे खातीर देवान सोमेस्तांक आपल्या आज्ञाचेर आड वचूंक निर्मिलें. देवाचें उतोरें. देवाचे उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Soy Sorvesbora, soy Sorvesbora, soy Sorvesbora. Soy Sorvesbora, soy Sorvesbora, soy Sorvesbora. देवाचे उतर आयकता आणि ताची कशी पाळटाती. Soy Sorvesbora, soy Sorvesbora, soy Sorvesbora. Soy Sorvesbora, soy Sorvesbora, soy Sorvesbora. सोर्बेस्पो तुमचे सोबे हासो. तुमचे सोबे आसो. मादेवा परमोणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू थंयसो भायर सरलो आनी तीर आनी सिदोनच्या प्रांतांत कोडसरून गेलो. आनी कानाची एक बायल त्या प्रांतांत येवन अशी बोब मारूंक लागली, सायबा दाविदाच्या पुता, म्हजी काकूट कर. म्हजी दुवेक देंवचार जुवर पिडापीड दिता. पूण ताणें तिका एक जाप दिली ना. आनी लागीं येवन शीस ताचे कडेन अशें प्रार्थून मागूंक लागले, तिका तो उपकार कोड आनी धाड. ती आमच्या फाटल्यान बोब मारीत येता. पूण ताणें परतीपाडून म्हणलें, म्हाका फकत इस्रायल घराण्याच्या सांडोल्या शेड्या सोरीन धाडला. तरी पूण ती आयली आनी ताचे मुखार सुरपुटली. तिणें मागलें, सायबा म्हाका पाव. ताणें अशी जाप दिली, गोरच्या भुरग्याचें खाण काडून सुण्याच्या पेट्यांक दिवप सारकें न्हय. तिणें म्हणलें, खरें सायबा, पूण आपल्या दोनयाचे मेजावेल्या दोनीर पडटात ते कुडके सुण्याचे पेटेय खातात. तेन्ना परती पाडून जेजून तिका म्हणलें, आगे व्हड भावार्थ, ओड तुजो भावार्थ, तुका जाय तशें जावं. आनी तिची धूव तेच घोडयेर बरी जाली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वाकानी तुका क्रिस्ता. तर भुरग्यांनो, आयचो विशय जावन आसा, सायबा म्हाका पाव. आमी जें वाचप वाचलां तें आतां हे ल्हानशे व्हिडियोंत आमी पळोवया. हांगासर ह्या चित्रांत आमी पळयता ही बायल जी जावन आसली कानाची, ती जुदेव न्हू आसली. तिणें घडये जेजूची खबर आयकल्या आसली आनीक ती येता जेजूच्या पांयां सरशी. आमी त्या व्हिडियोन पळयलां कशे भाशेन ती धांवून धांवून येता आनीक जेजू लागीं मागता, सायबा म्हजी दुवेक देंवचार सतायता, यो आनी तिका बरी कर. आनी आमकां मेळटा जेजू पयले फावटी कांयच म्हणना ओगो रावता. तरी पूण ती ओगी रावना. आनीक फावट म्हणटा, सायबा यो, मातसो यो आनी म्हजी दुवेक बरी कर. आनी तेन्ना जेजू म्हणटा, म्हाका फकत इस्रायल लोकांक धाडला, न्हय तुमच्या असल्याक कानाच्या लोकांक.
आनी तिसरे फावटी आनीक फावटी म्हणटा साहेबा ती यो तेन्ना जेजू तिका अवमान करता तिका सुणे म्हणटा तरी पूण ती म्हणटा साहेबा सुणे पासून तूं म्हाका म्हणो पूण म्हजे दुवेक बरी कर आनी तेन्ना जेजू परतोता आनीक आमी पळयलां हे विडियोन कशे भाशेन जेजू तिच्या भावार्थाक लागून तिका वाखाणटा तोखणाय करता आनी म्हणटा येदो व्हडलो भावार्थ हांवें इज्रायलान केन्नाच पळोवंक ना आगे वस्तुरी व्हड तुजो भावार्थ तर म्हाका भुरग्यानो पर्सिवियरन्स म्हणल्यार तीरपण हें गरजेचें आमकां आनी पर्सिवियरन्स म्हणल्यार कितें आसलें टू कीप गोईंग एंड नॉट गिव अप इवन इट इज हार्ड आमी जाणा ह्या पॅन्डेमिका लागून कितल्यो वस्तू आयज आमकां सोंपेपणानात इस्कोलाचें सोंपेपण ना घोडी आमकां ऑनलायन लिसांव करपाक वाज येता वो आमकां खेळूंक मेळना भायर आमच्या इश्टां बरोबर तरी पूण आय कीप गोईंग आय डोंट गिव अप आय स्टडी ताका म्हणटात पर्सिवियरन्स इन अदर वर्ड पर्सिवियरन्स इज कमिटमेंट हार्ड वर्क पेशन्स एंड्युरन्स able to bear difficulties calmly without complaint. Perseverance is trying again and again. म्हणजे परतून परतून हांव ट्राय करता. I don't give up. आनीक हांगासर आमी पिक्चरान पळयता बो करून जो मनीस हो दोंगर चोडटा तुमी जाणा दोंगर चोडपाक एक सोंपें न्हय कितले कोस्ट कितले रिस्क तरी पूण तोकोस घेवन तीरपोड सांबाळून हे मावंटेनियर्स आसा ते चोडटात वो जावं रेसीक आमी धांवता तेन्ना रेस धांवपाक सोंपें न्हय कितल्यो आमकां आडकोळी येतात आमकां सोडूनशी दिसता रेस but we continue. आनी कशे भाशेन आमच्यांनी हें पर्सिवियरन्स आमच्यांनी आमच्या जिवितांत हें तीरपण आमच्या जिवितांत दाखोवंक जाता पयलीं स्वातीर आमकां घोडे संवय आसत ह्या दिसांनी टी व्ही पळोवपाची चड वो जो मोबायलाचेर वेळ सारपाचो आय से आय वील गिव अप दॅट टायम to spend hours of studying or any कितें करूंक maybe cultivating hobbies or learning a new skill maybe a music skill instrument or any drawing वो म्हाका कितें डिफिकल्टी आसता जाल्यार I keep studying even when I am discouraged म्हाका दुसऱ्यांनी पासून म्हणलां तुजे लागीं जावचें ना तरी पूण आय गिव अप आय गिव अ ट्राय वो हॅविंग मिस्ड स्कूल बट यू वर्क हार्ड टू कॅच अप घोडे ह्या ऑनलायनीचे ताजे पडी आमी होमवर्क करूंक ना पोस्टपोन केला बट आय से नो आय वील डू इट आय वोंट मिस my classes and it's like in a race you cross the finish line so how to put perseverance into action try again and again or don't lose your temper amka soy asa sogल्यांक we do lose our temper and we give up but always finish what we start
दुसरी वस्त म्हणल्यार कीप वर्किंग एट समथींग दॅट इज डिफिकल्ट. आमकां संवय आसा सगल्यांक इजी आसा तें करपाक. बट आय वूड से इफ यू आर अ व्हेरी डेअरिंग पर्सन, टेक वॉट इज डिफिकल्ट. Or don't give up on difficult jobs or situations. Even if you don't like, work a little harder. आनी हे जावन आसात आमकां famous quotes by these great persons. Napoleon Bonaparte says, "Victory belongs to the most persevering." Emerson says, "Hitch your wagon to a star." Euripides, "To persevere, trusting in what hopes he has, is courage to a man." Beverly Seals, "You may be disappointed if you fail, but you are doomed if you don't try." John Riley, "Many strokes overthrow the tallest trees." So don't give up. At the end, you will feel so good and be so proud of yourself for not giving up. आनीक निमाणे कडेन हो व्हिडिओ आमी पळोवया. A video about this athlete called Derek Redmond who participated in the Olympics, and you see what happened to him in the race. आमी आमचो भावार्थ उच्चारून जेन्ना देवान आपल्या उतरांतल्यान आमचो भावार्थ कोट केला, होच भावार्थ उच्चारून सगळी आमी स्वतमंत म्हणया. स्वतमंतान देवा, सर्वभूताधार बापा, स्वर्गार आसतराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या सुताक आमच्या सुमया. तो पवित्र आत्म्याक गोरमी गोड सोमलो, आंकवार मारियाताय सोलमलो, पोंस पिलाता कालतळे कोर्स सुसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो. तो मेल्ल्या मदीं देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जाला. स्वर्गात चडलो, सर्व पवित्र देवा बापाच्या सुवात बसला. तूं तां जिव्या आलेल्यांची मुसबी करून घेतलो. स्वतमंतां पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, बोगश्याचे येतकार, पातकांचे वसुणे, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमीन. हे वेळार आमची कोसो, आमची मागणी देवा मुखार आमी बारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपले गौलीक मुणयारीपण चलयतना सगळ्या धर्माचे, जातीचे, देशाचे आनी भासाच्या लोकांची मोगान सेवा करूंक तांकां जेजू सारकेले कालीज मागुया. दयाल बापा, आमचे मागणे बापा. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी धर्माचो, जातीचो, कसलो तरेचो भेदभाव करिनासतना दर एका नागरिकाची उदरगती खातीर वावरूंक आनी फावो ते उपाय घेवंक देवा लागीं मागुया. दयाल बापा, आमचे मागणे बापा. आमचो समाज कसलोच भेदभाव नासलोलो करूंक सगळ्या मनशांच्या एकचारा खातीर आमी वावरूंक देवा लागीं मागुया. दयाल बापा, आमचे मागणे बापा. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारान जायती उचामोळाय भितर सरल्या.
लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कोश्टवता आनी 5,000 अदीक लोक मेला. हे नवे रोगाक वेगीच उपाय घेवंक निगा घेतल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय, पिडेंत कोश्टवतल्यांक बेगीच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाल बाबा आमचे मागणे आय, आमचे मागणे आय बापा. बोदळ बापाची मागणी आमी उबडल्या ताचेर आशिर्वाद घाल. तुका ताबे आमचे कडसो आमचें मन तुजे सणवाय आनी बरेपणान पो करून जेन्ना आमचे कांय पाद्री ह्या क्लर्जी होमांत रावताले ताका हे वायरस जाला तांचे पासून मागता. आनीक आमचो एक यादनीक जेजुईट फादर पॅट्रीक डिमेलो आयज संपलो, ताचो इतिहास जालो. देवान ताकाय बी सासरीचो सूख फावो करून ताचे पासून मागता. आनीक आमची दुसरी बी मागणी आमी तुजे म्हाका उबडल्यान ताचेर आशिर्वाद घाल आनी तुका जाय तें बरेपणान तुजेच बरेपणान आमकां तें फावो कर. हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. आमची सगळी गुपीत चिंतना, आमची सगळी गलती दुखां, आमचे हावडे आमची काळजां हेच तुकाच भेटयता दुनिया. तुझे बेटे बोरे सगळे जावूंक आमी उंड्याचे कुडके, तशें जावं सोऱ्याचे तेंबे, हेच कोतकोतीत आमचे आवडे. म्हजे भावंदे आमचें बलिदान सर्व देवा बापाक मानतात तसलें सांगून मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सोबेच्या आदावाक सर्वेस बोल मानून घेवं. प्रितीचे बापा, आमचें बलिदान मानून घे. तातूंत तुजें आनी आमचे मदें जिवाचो आनी मोगाचो संबंद वाडत वेता. तुवें दिलाय तें तुका भेटोवन आमी तुकाच भोवूंक निर्मी क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां बारुया. आमी ती सर्वेस्परात हांवें बाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पवित्रा सासूंचे देवा, सब गाडी आनी सब ताई जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान आमकां ताणी जोम नवो जिवीत दिवें, आपल्या कोश्टां मोरना वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली, आपल्या पुनर्जीवनपणान जिखल्या आमा समेस्तांक जिवीत सासणचें. आपल्या मोहिमेबोन स प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गीची देखून आतां सगळ्या देवदूतान भक्तां सांगाती निरंतरी तुजी स्तुती आमी गायता. Dolvarazo sorbet portu Sorgani samsar bola Tuja voi baba O sorgito caso so O sorgito caso so Sorbes corace avi etata caso O sorgito caso o
मुसोर्गी तुका सोयसो बापा करसून पवितून सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेडी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कोच मरोन सत्संग बेच्या आदीं तेणें उडो घेतलो कदीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची तेच पर्यंत जेवण जातोच ताणें काच घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची खालच नवे आनी सासणी कोरडाचें हें रगत पातकांचे भक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस तुमचे पासत तें वारवतलें हें म्हजें उगडासा करात Bavardaco good for good to huya. सोमयाचे सुख तुझे मरण आमी समोरता तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटा तुझ्या येण्याक आमी ओतरेता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी सर्वांची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडान रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या बरोबर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा की बेतुमीचेर बेस्तार आयले तुजे पवित्र सभेचे उडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागन बापा फिलीप नेरी आमचे गोली बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुरोजीवपणाचो बोरबा सुदर मेल्यान ते आमचे बाबा भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टाकोती मेळना समेस्तांक तुजें पयसोडीत मुखार मोड फुडें फावो कर आमा समेस्तांची येमेस्तान वांटो घेतात तांची दया कर म्हूण आमी मागता अशें अंकवाय मारी देवाचे माये सांगाती तिचे पती भाग्येन जुझे भाग्येन दंडता आनी सर्व काळ तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणटी सुखान आमकां वांटो दी ताचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पवित्र बापा सर बंधन आनी वैभव तुका सास्तुच्या सासनांक आमेन आमच्या काळजान आसा ते सगल्यो गरजो सगळी मागणी सगळी बिरांत सगळी उस्के दास्ती देवाचे बापाचे पदवेचेर आमी पातयुया आनी आमचे बापा म्हणटना ते आमी सगळे देवाक आमी उबारुया आमचे बापा स्वर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवंक तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवाड सर्वेस्परा स वाड्यांतली आमकां निवाड दया करून जिवितांत सवस्के आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आमकां वाटाय भोव करून ह्या वायरसांतली आमकां निवाड तशेंच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताच्या नांवाक आमी येण्याक आमी बरोबाशेन नोतयता तर आमकां तूं जुदा काकृती सर पातकांतली सुटोय आनी सर वखदांतली वाटाय कित्याक रासवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दुर्मदुदांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाळाचे डिश घाल आनी तुजे कशे प्रमाण तिका शांती दियान तूंच तुका एकवटान सांबाळ जो जे येतान आनी राजभोव चलयता सासणेच्या सासनांक आमेन सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सभे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दियात देवाचे शेलिये
संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत आमची काकूत देवाची शेली संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत आमची काकूत देवाचे शेलिये संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दे आमकां शांती दे सुमिया जिसा तुझी कूड नको हांव शंग वेता ती म्हजेर जुट्टी आनी खास चडना सांग पूण तुजी काकुतीर म्हजी आत्म्या तशेंच कुडीक भलायकी आनी कोती हो जर आसा जिवो जेजू जाका पदवी आसा आमकां सगळें दिवंक ताका पदवी आसा ह्या वायरसाचेर आमकां मेखणी करूंक आमकां इलाज दिवंक फकत तो आमचो भावार्थ तपासता तशें जेवणां तुमी सगळीं हांगा सकल्यान ती सुभागी सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांक शेवंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांत तूंच आसलोल्या पोरी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा तुजे सोशिल्लो कोडसुरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका आमेन जिवितांतलें वादळ माता तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव दर्यार होडे हालता दोलता तशें संवसार म्हाका लोयता तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव कोविड-19 पिडा सोंसतल्यांक सांगा दिवंक मागणें दयाल देवा सगळी रोचणींक तूं तुजो मोग दाखयताय संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलोल्या खातीर आमचे मागणें दोयन आयकून घे ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर ही पिडा जाल्ल्यांक पेकोवणी पिडेक सांपडलोल्यांक आनी ताच्या कुटुंबांक फावो ती घोटाय दी सोदपूस करतल्या वैजांक हे पिडे आड झुजूंक
बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनान घाल. पोरजे खातीर फावो तसली पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागता. हे मागणें आमी कोत्ता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. उबी रावया. प्रार्थुया. कोण बळ्या बापा ह्या क्रिस्त प्रसादा वरवीं जेजूचे जिवे सांदे कशे आमी वाडटा. संवसारांत ताचो उपकार घेवन स्वर्गांत ताचे भागीदार आमी जावंक पावूं. हें आमी कालतेपणी मागता तुजे पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पू तुमची सभे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सुपुता देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूंक. आमेन. बसून ह्या क्रिस्ताची शांतीन वादाडटा. देवाचे उपकार. कर. किरी दिनवासता सेंत माताय समुदाय मारात आनी काल येवन इगोजीची साफाय केल्या ते पासत देवा तुमचेर आशिर्वाद घालो. एकाच दुनिया देवा सगळी बसूया एकाच देवाची सेवा करूया. एकाच दुनिया देवा सगळी बसूया एकाच देवाची सेवा करूया. हाताक हात घालून सांगाता चलुया एकाच मना सगळी मोगान आमची वया. एकाच दुनिया देवा सगळी बसूया एकाच देवाची सेवा